हे महान मनशान आमचो देश स्वतंत्र करपाक तत्वांनी बरे प्रिंसिपलान नॉन व्हायलन्सान आमचो देश स्वतंत्र केलो आणि म्हाका दिसता आज आमच्या उगडास कोता आसतना हेच विचार हीच तत्वां घेवन मुखार वचपाक गरज आहा। एकवटान मोगान रावपाक हे आमगे देशान जे आमी स्वतंत्र दिल्या इतली चळवळ करून कितले लोक मेलो बट हे नॉन व्हायलन्स जे आसले हे आमगे महात्मा गांधीन स्टार्ट केले। सो ह्या तत्वांनी ह्या प्रिंसिपलांनी आमी जेन्ना मुखार वयता आमचो देश मुखार वयता तेन्ना आमी सगळ्यांनी एकवटान रावन जात देव धर्म हे सगळें पयस कोण एक पॉप्युलेशन एक युनिटी करून दाखोवन आमचो देश मुखार वयतलो आनी म्हाका दिसता हेच घेवन आमी मुखार सगळे वयतले। आमची पंचायत आहा, सरपंच डेप्युटी आहा, पंच आसा, गांव आमगेले गांवचे बुदवंत आहाय, देवळा प्रेसिडेंट आनी बाकी कमिटी हांकांय म्हजे दिनवास ह्या फंक्शन आमी केलें तुगे जाग्यार देवळा। सो हे जे प्रिंसिपल्स आहा हेच घेवन आमी मुखार येया, एक देश आमचो सांबाळया राखया आनी एज नेशन आता आमी ऑलमोस्ट फोर्थ इकॉनॉमी लार्जस्ट इकॉनॉमी म्हणून जालो आहा ती आमी पयली जावपाक पयले नंबरार येवपाक आमच्या गांव इंडियेच्या लिडरांनी पॉलिटिशियनांनी ही लोकांक बरें सामान बरी दिशा दाखोवन मुखार व्हरपाक आमची मागणी। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.